बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चाची 20 आणि 1 तारीख. प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. आज मनशा हक्कांचो दिवस, ह्युमन रायट्स डे. तशेंच जागतीक कवितेचो दिवस, वर्ल्ड पोएट्री डे. आणि आमच्या कर्नाटकांत 10वीची भुरगीं आज बोर्ड एग्जाम सुरू करतात. तांचे पसोतो विशेष रितीन मागोवंक आज आमी उडास दवरचो. भोवनी भणीनो, आज 2 वाचपां आनी 1 किर्तन आमच्या नियाळाक आसा. आनी ह्या तिनी वाचपांनी एक विशय आमकां प्रत्येक जावन उठोवन दिसता. आयच्या पयल्या वाचपांत जेरेमाया प्रवादी देवाचेर विश्वास दवरलेलो न्हंयच्या देगेर रोयलेल्या रुखाबरी आनी जो कोण मनशाचेर वस्तूंचेर दुडवाचेर विश्वास दवरता तो अरण्यांतल्या जिलकुटा बरी म्हूण सांगता. आनी तोच विशय आयच्या किर्तनांत, किर्तन संको 1 आमकां परत्यान आयकोंक मेळटा. किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. आनी आयच्या वांजेलांत लुका प्रमाणे तो वांजेल आसा. थंयसर ग्रेस्त मनीस आनी लाजरस ही ओपार आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. ग्रेस्त मनीस दुडवाचेर ग्रेस्त खायचेर हुंदून जियेलो जाल्यार लाजर संपूर्ण रितीन देवाचेर पातयेवन जियेलो. पळया कशें एक विशय ह्या तिनी वाचपांनी आमकां उठोवन दिसता. पयल्या वाचपाचेर आमी हाच्या पयले नियाळ केला. त्या देखून हांव आज आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. ची दिवन आयचो वांजेल आमी आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 16 वळी 19 तावन 30 आनी 1 पर्यंत. जेजून फारिजेवांक सांगलें, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतालो आनी सदांनीत फेस्तां करून गम्मत मारतालो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नांवाचो रुवांनी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतालो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवताली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी येवन ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पातळी वळवळ्यामध्ये असताना ताणे आपले दोळे उबारले
आणि पयस अब्रामाक आणि ताचे कुशीनच बसून असलेल्या लाजराक ताणें देखलो आणि ताणें बोब मारून म्हळें, अब्राम बापा, म्हजी बीर मोचिंत, हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यान हांव वळवळटा. लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशे ताका हांगा धाड. पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें, तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें म्हणून उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें वडेक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदतीत जाल्यार तांच्यान वचूंक जायना, आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरोवन येवंक जायना. तो वळग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परततां. म्हाका 5 जण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां 17 दिवं. पूण अब्रामान म्हळें, तांकां मोइजे आनी प्रावादी आसात, तांचे ते आयकूं. ना अब्राम बापा, म्हणालो तो, पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशीं वचत जाल्यार ते खंडीचीनी बदलतले. तोवळ अब्रामान ताका जाप दिवन म्हळें, मोइजेक आनी प्रावाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमानचे नांत. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपाच्या सुरवेक फारिजेवा लागीं उलोवन जेजू म्हणालो, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्त्रां न्हेसतालो आनी सदांनीत फेस्तां करून गम्मत मारतालो. आनी अक्रेक कितें जालें, तो एमकोंडांत वळवळटालो. आतां आमी म्हणूंक पुरो, ताणें फेस्त केलें, तो सणी वस्त्रां न्हेसतालो, सुटकोट न्हेसतालो, त्या देखून तो एमकोंडाक वचून पावलो. वय गी, करेक्ट गी आमचें लेखपाक. आतां हो कितलो ग्रेस्त जावन आसलो. आतां जेजू म्हणालो तो ग्रेस्त मनीस म्हणून, पूण तो कितलो ग्रेस्त म्हणून जेजू सांगना. सांगताय हो पर्यंत आमकां आयकोंक मेळना. ताचे लागीं कितले लाख आसले, कितले FD आसले, कितले शेअर्स आसले, कितले कंपनी आसले, कितलीं कारां आसलीं, कितलीं कॉलेजी आसल्यो, कितलीं हॉस्पिटलां आसलीं, जेजू सांगना. आनी एक्चुअली ह्या वपारीचो उद्देशी तो न्ही. ताचे लागीं कितलें आसलें आनी कितलें नातल्लें म्हूण सांगचें. तर ह्या वपारीचो एक शेवट खंयचो, वा ह्या लाजर आनी ग्रेस्त मनशा मदें आसचो एक तफावत खंयचो. तांची ग्रेस्तकाय आनी दुबळीकाय मात्र गी.
वा आज ग्रेस्त आसलो मनीस फाल्यां हेम कोणांत वळटा जाल्यार ताका कारण कितें? ताची ग्रेस्तकाय मात्र ना. ॲक्च्युअल विशय कितें म्हळ्यार ह्या ग्रेस्त मनशा मध्ये आनी त्या दुबळ्या लाजरा मध्ये आसलो गॅप. गॅप म्हळ्यार फरक, व्यत्यास. सो ह्या ओपारीचो मूळ शेवट कितें? ग्रेस्त मनशा आनी त्या दुबळ्या लाजरा मध्ये आसलो फरक दाखोवन दिवचो. ह्या ग्रेस्त मनशा लागीं लेखाच्याकी वर्तें आसलें आनी त्या दुबळ्या लाजरा लागीं ताचो दिसपडतो ग्रास जोडूंकी ताचे लागीं नातल्लें, वा ताच्यो मुळाव्यो गरजो संपोवंक ताच्यान जायनातलें. बेसीक ह्युमन नीड्स. आज मनशा हक्कांचो दीस न्ही गे. मनशाक ताचींच म्हणली हक्कां आसात, तशेंच मनशाक ताच्योच म्हणल्यो गरजो आसात. आनी त्या गरजां पैकी 3 मुळाव्यो संगती खंयचे? खाण, वस्तूर आनी पाकें. फूड, क्लोथिंग आनी शेल्टर. ग्रेस्त मनशा लागीं बरों वमततालें, पूण ह्या दुबळ्या मनशा लागीं एक पोटीच्याकी गत नातली. ह्या ग्रेस्त मनशाक दुबळ्याक कांय तरी करियेत आसलें, पूण ताणें करूंक ना. आनी त्या देखून आखरेक खंय वचून सांपडलो तो तुमकां गोत आसा. भोवनो नी भयणीनो, आमच्या समाजांत असलें एक चिंता आसा की कार आसचें नॉर्मल, एक बरें घर आसचें नॉर्मल, आनी घरान मस्तू संगती आनी जाय पुरतें आनी विबाडचें तितलें खाण आसचें नॉर्मल. बरेंच आसूं दी म्हणून आसचें नाका म्हण हांव सांगना. पूण म्हाका पळोवन न्ही पडिनो अशें घडटा की थोडे फावटी आमच्या घरा बागलार वा आमच्या दोळ्यांक दिसचे बरेच लोक दिसाक एक जेवण नासतनाय कश्टता. थोडे फावटी एक सारकें घर नासतना पावसान भिजचें, वतान सुकचें, इवन हिवा वेळार आंकुडचें आसा. आनी आज परिस्थिती अशी पावल्या की ग्रेस्त ग्रेस्त जावनूच ते आसा आनी दुबळो दुबळो जावनूच उरते आसा, वा ताचे लागीं आसलें हे ग्रेस्त फार्न वरते आसात. तर मुखार पळोवन न्ही बडिनो, आज कशें त्या लाजरा मध्ये आनी ग्रेस्त मनशा मध्ये व्हड गॅप आसलो की तसलोच गॅप आज आमच्या समाजांतय पळोवंक मेळटा, ग्रेस्तामध्ये आनी दुबळ्यामध्ये. तर ही असमानता, इनइक्वॅलिटी काडून उडोवंक आमी कितें करते आसा? भोवनो नी भयणीनो, आज जेजू ही ओपार सांगचे मुखांतर ग्रेस्तकाये विशयंत आनी पयशा विशयंत आमचे ते असो मनोभाव कसो, तो मनोभाव कसो आसा हे परीक्षा करूंक आमकां आपयता. जेजूच्या उतरांतावन प्रेरीत जावन पवित्र सभा आमकां शिकयता की पयशे बरे, वायट न्ही. पयशे जाय. आनी परत्यान तुमच्या उडासा करता आविलाची सांत तेरेज आमची कार्मेलीत सांतीन स्पेन गांवची मागण्या विशयी जायतें तिणें बरयलां. आनी ती म्हणटा,
हांव एकलींच आसा जाल्यार म्हजे वरणी कांय थोडें काम करी येता, पूण म्हजे लागीं इल्ले पयशे आसात जाल्यार आनी किल्लें करी येता. पूण हांव पयशे आनी देव सांगात आसां जाल्यार आमच्यान सगळें करी येता. म्हणटना ही सांतीन आज पयशांची गरज कितें म्हण आमचे लागीं सांगता. पयशे जाय, पयशे बरे, वायट न्ही ते. पूण इगर्ज माता जेजूच्या उतरांतल्यान प्रेरीत जावन आमकां शिकयता की आमचे लागीं पयशे आसात वय ते बरे, आमचे लागीं ग्रेस्त काय आसा वय तें देवाचें बेसांव, पूण तें एक्सक्लुझिवली म्हणजे आमकांच न्हय. आनी म्हजे लागीं पयशे आसात, म्हजे लागीं ग्रेस्त काय आसा, त्या देखून हांव मोन आयिल्ले बरी ती वापरतां, हांव खर्चितां ना. हें चिंतप सारकें न्ही. तुवें घडल्यात, तुवें काम केलां, तुवें जोडल्याय, भोव बरें, आनी देवान तुका बेसांव दिलां. हांगासर पळया, ह्या ग्रेस्त मनशांनी कोणाचो मांडो मारून पयशे वट्टू केल्ले न्ही, सोरनी पयशे वट्टू केल्ले न्ही, ताणें काम केल्लें, ताणें घडुल्लें बरेंच. पूण कितें केलें ताणें? ताचे पयशे, ताची ग्रेस्त काय ताका जाय जाल्ले बरी वापरली सोड न्हू. देव कशें वापरूंक सांगतलो त्या प्रमाणे न्हय. त्या देखून म्हाका भोव न्हय भयणीनो, आमचे पयशे, आमची ग्रेस्त काय, आमची तालेंतां ती आमच्याच उपयोगाक न्हय. कित्याक म्हळ्यार जें कितें आज आमचे लागीं आसा तें देवातावन आयलां, तें देवातावन आयलां. किर्तनकार म्हणटा पळया, जर देव बेसांव घालिना तर वावरड्यांनी वावर करचो व्यर्थ. तुवें काम केलांय वय, तुवें बेळें केलांय वय, पूण देवान बेसांव दिनातलें जाल्यार, देवान फळ दिनातलें जाल्यार जातें आसलें. तूं आज गाद्यांनी वंपून आयलाय वय, पूण देवान तें किर्लोंक सोडिनातलें जाल्यार, वेळार पावस धाडिनातलो जाल्यार, वेळार वत घान्न तें सुकयनातलें जाल्यार, त्या देखून देव म्हणटा की तुवें घडलाय, तुवें वावर केलाय, हांवें बेसांव दिलां, तशें म्हणटाना तें तुज्या एकल्याच्या उपयोगाक मात्र न्हय. तुवें तें म्हज्या उरिल्ल्या भुरग्यां सांगाता वांटून घेवंक जाय. आनी प्रत्येक जावन तुजे सांगाता तुजे लागीं लेकाच्या की वर्तें आसा जाल्यार खंडीत जावन तें तुवें वांटून घेवंकूच जाय. गांधीनी एक पुटी म्हणलें आसा, जें कितें तुज्या गॉड्रेजींत आसा पळय तें तुजें न्हय, तें हेरांचें. कितें म्हळ्यार तें लेकाच्या की वर्तें. आनी थोडे पुटी आमच्या गॉड्रेजींनी, आमच्या काबाडांनी इतलीं वस्तूरां आसात गी मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. थोडीं कापडां, थोडीं पॅन्ट शर्टां आमी वर्सान एक पोटी उपयोग करूंक नात. पळया, आज तुमी हेटी गॉड्रेजी वचून उक्ती करा आनी पळया तें कापडू, तें वस्तूरू, तें पॅन्ट शर्ट फाटल्या एका वर्सान एक पोटी म्हणी घालांक गे म्हण. आनी आतां संवसार असो की आमकां शॉपिंग करूंक जाय. म्हयनेचो सांबाळ जाल्लेंच तो कसो करचोचो गे म्हणून आमकां तकली म्हूण. त्या देखून शॉपिंगाक धांवता आमी. आनी शॉपिंग केल्ले उपरांत घरा येवन पळयतना अरे ही वस्तू आसा न्हय, हें वस्तू आसा न्हय, हें कापड ह्याच कलराचें आसा न्हय. त्या देखून म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमचे लागीं केदळा गरजेच्या की सडीत आसा त्या दळा आमी तें वांटूंकूच जाय, तेंपून जावन दवरूंक न्हय. आनी थोडे पोटी अशें घडटा की ती गरज बारीच व्हड आसता आनी तेन्ना न्हय मात्र म्हजे थंय गरजेच्या की सडीत आसच्यांतलें हांवें दिवचें, बगार म्हाकाच इल्लें लुकसाण करून ती गरज संपोवंक हांवें दिवचें.
ती गरज खंयचीय जावं पुरो एका पिडेस्ताक अर्जंट रगत जायचे, पयशे जायचे, तो वळवळता कश्टता, वा कोण एकलो घर नासतना कश्टता, खंयचीय ती गरज जावं दी, पूण हांवें ती गरज संपोवंक मुखार वचोजेत. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, जे कोण गरजेंत आसा ताका कुमोग करचें आमच्या उदारपणाचें लक्षण न्ही, वा हांव चॅरिटी करता म्हणून सांगचें न्ही. पगार तें जस्टीस मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. जायते फुडें आमी चिंतचे आसा, कोणा एकल्याक दुबळ्याक पयशे दिल्लेंच हांवें बरें काम केलें, हांवें चॅरिटी केली, हांवें डोनेशन दिलें. देवाचें उतर म्हणटा मुखार भोवन आनी भयणीनो, तें तुजें डोनेशन न्ही, तें तुजें चॅरिटी न्ही, तें तुजें उदारपण न्ही, पगार तें न्याय नीत, जस्टीस. कितें म्हळ्यार जे कितें आमी हेरांक करता तें तांकां फावो जाल्लें. जस्टीस म्हळ्यार कितें? देवाक दिवचें देवाक दी, रायाक दिवचें रायाक दी, आनी पेल्याक दिवचें पेल्याक दी. तें तुवें पेल्याक दिजेच आसलें, तें तूं दितें आसाय. चॅरिटी करता, डोनेशन दिता, बरें काम करता म्हूण तुवें दोंगर फरायचें म्हणून ना, तें तुवें करिचेंच आसलें. ती तुजी ड्युटी, तें न्याय सिस्टम तें, आनी तें आतां करते आसाय. भोवन आनी भयणीनो, ही ओपार आज आमकां सांगता की सर्ग खंयी आसचो न्ही, वा सर्ग मेल्या उपरांत जोडचोय न्ही. ह्या संवसारीच आमी सर्ग जिवंक जाता, आनी तो सर्ग आमी मात्र जिवचो न्ही, हेरांकी तो सर्ग दिवंक जाता. केन्ना एका दुबळ्याचें दूख, दुबळ्याचे कश्ट आमी निवारतावंगी, तेन्ना देवाचें राज ह्या संवसारी स्थापूचे थंय म्हजो आनी तुजो वावर आमी करते आसा. हांवें हाच्या पयलीं सांगलां कित्याक आमी कश्टांत आसच्या कुमोग करूंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, कश्टांत आसच्या मनशाक कुमोग मेळना जाल्यार तो देव ताचो मोग करता म्हूण कशें समजतलो? कश्टांत आसच्या मनशाक आमी कुमोग करनासतना देव तुजो मोग करता, तुजे पासून हांव मागता म्हूण सांगून आयलें जाल्यार देव निजाकी मोग करता म्हूण ताका कशें समजतलें? त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव मोग करता म्हणून एक मॅसेज धाडिल्लेंच, वा ताका सांगिल्लेंच, वा तुजे पासून मागता बाबा म्हणून आमी सांगिल्लेंच जायना. देव निजाकी मोग करता जाल्यार तो मोग हांवें म्हज्या करण्यांनी दाखोवन दिवंक जाय, आनी तो ताणें अनुभव करूंक जाय. एका भुकेल्ल्या मनशाक खाण मेळना जाल्यार, जेवण मेळना जाल्यार देव तसो मोग करता म्हूण कशें समजतलो तो? भोवन आनी भयणीनो, आज आमी आमच्या भावा भयणी मदें कंपाऊंड वॉल उबारता जाल्यार, फागोर उबारता जाल्यार फाल्यां तोच फागोर खंदक जावन बदलतलो. पळया, ह्या लाजर आनी ग्रेस्त मनशा मदें ह्या ग्रेस्त मनशान व्हडलो एक फागोर बांदिल्लो, दोरो, कंपाऊंड वॉल. आज राष्ट्रामध्ये कंपाऊंड वॉल बांदचे विशयी चिंते आसात. बेगिनी ट्रंप एक व्हडलो सयत दोरो बांदूंक भायर सरला. कित्याक ताच्या देशाक निराश्रीत येतात, दुबळे येतात, पिडेस्त येतात, निर्गतीक येतात, आनी त्या अडावचे खातीर तो आज व्हडलो सयत दोरो बांदूंक भायर सरला. तो मात्र न्ही, आज आमी बांदते आसा न्ही, मात्र आमच्या घरा भोंवतणी आमच्या काळजान उडास दवरया. आज कितलो उबार दोरो आमी बांदता, तितलें गूंड तें कंदक जातलें.
हाच्या हो पर्यंत तेंच घडलें न्ही गे तो थंयसर कश्ट त्याच्या म्हणटाळे त्या लाजरसाक एक पोटी हांगा धाड. अब्राम कितें म्हणालो, जायना रे बाबा, जायना. तुवें त्या दळा दोरो उबारलोय पळय, आज तोच दोरो खंदक जाला. थंय थावन हांगा येवंक जायना आनी हांगा थावन थंय वचोंकय जायना, कांय करूंक जायना. आय एम सॉरी, आय एम हेल्पलेस. त्या देखून मुखार भोव निबडिनो आमच्या काळजा बोवारे, आमच्या मोती बोवारे उबारलेले दोरे, उबारलेलो पागोर कोसलोवन घालया आनी आमच्या आनी कश्टांत आसच्या मदें दुबळ्या मदें आसचो अंतर उणो करया, अंतर उणो करया आनी तें फाल्यां आमच्याच बऱ्याक पडटलें. तशेंच जावं. भोव निबडिनो आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे फेरास्ट रेबेल्लो बेंगळूर, अनसीटा शारोन रोड्रिगस उप्पाळा, शालिनी लॉरेन्स पेरमुदे जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवे, तांकां जल्म दिसाची शुभाशय आनी देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. त्या सांगता हांवें येदोळूच म्हळें, आज तावन आमच्या कर्नाटकांत SSLC भुरग्यांक बोर्ड एग्जाम सुरू जाता. सर्व भुरग्यांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. जे कितें ती शिकल्यांत तें तांच्या मोतीक येवंक, परिक्षेन बऱ्या रितीन बरोवन उत्तीर्ण जावंक, तशेंच सर पिडा शिडा अनवरांतलें तांकां राखून व्हरूंक देवा लागीं आमी मागया. तिसऱ्यान 9 वर्सांचें एक मुस्लीम चेडूं कठीण रितीन वळवळटा. म्हाका भोव न्ही भणिनो, ब्रेन ट्युमर आसा म्हणून ताका वखद केल्लें आनी उपरांत तें वखद सोमा जायनासतना आज हें चेडूं 15 दिसांतावन खोमार आसा. आनी तरणाटें जोडें, हें मुस्लीम जोडें, तांणी कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या तांच्या इश्टाक आमचे पासून तूं मागा म्हणून सांगलां. आनी त्या स्त्रियेन म्हाका फोन करून फादर अशें अशें जालां, त्या मुस्लीम जोड्यान तांच्या भुरग्या पासून मागोंक सांगलां, कार्मेल प्रेरणा वेळार मागा फादर म्हणून सांगलां. प्रत्येक जावन ह्या मुस्लीम चेडवा पासून आमी मागया आज आनी मुखल्या दिसांनी. उडास दवरया आमच्या मागण्यांत. तशेंच आतां बाळूक जेजूचें नोवेन आमी मागोंक वेता आसतना सर्व आमच्या वैयक्तीक तेसावाचो, पिडेस्त भाव भयणीचो, ICUंत आसच्यांचो, दुबळ्यांचो, गत आदारणातल्यांचो, भुरग्यांचो, वडिलांचो, युवकांचो उडास आमी काडया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललेलो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतेल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ह्या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कोळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काळ आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण
तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुंचाक सदां सर्वदां आमेन. अर्घ मागणे. ए भोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या हे देवडा उपकारा खातीर अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाजी मोरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूं. सर पदवेदार देव तुमचे सोवे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागता. सर्व SSLCच्या भुरग्यांक बरें मागता. तांच्या आवय बापायंक सयती भुरग्यांक चड टेन्शन दिनाकात. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. तुमकां हुनियाळ सीद म्हजें हांव जोडूंक जाय. जे कोण धाडटात तुमकां वेळार धाडनात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. हुनियाळ हेरांक धाडूंक विसरनाकात. मोग आसूं.